Praise the Lord, Hallelujah. मुगच्छा बाबू बनिंदो, जाकोबा चिच्छीटीं द, पुइले आवेशवरान, बाविस्वे बोनी ताम काउंसी उत्रा मेल्टा द. देवाचे उतोर आयकून तुमकास फोटो नाकात, पुन देवाचा उत्रा परमणे चोलात. मुगच्छा बाबू बनिंदो, देव आमका आपूता. ताचा उत्रा परमणे जियोक. आमी नुस फक्त देवाचे उतर आयकतली मनशां जावूंक पूण देवाच्या उतरा परमणे चलतली मनशां जावूंक आमकां देव आयजुलो मारता. आनी ह्याच खातीर जेजू आयच्या शू वर्तमानांत म्हणटा म्हाका तुमी सोम्या सोम्या म्हणटात पूण हांव जें कितें सांगतां तें तुमी करूंक कबूल मार. आनी ह्याच खातीर जेजू फुडें म्हणटा जी कोण म्हजे सोरशीं येतात आनी म्हजें उतर आयकतात आनी म्हज्या उतरा परमणे चलतात तीं मनशां जावन आसात. एक घर बांदपी जो आपलें घर खोडपार बांदता तसलो मनीस मागीर हुंवार येवं वादळ मोडा येवं ते घराचें कांयच जायना कित्याक तें खोडपार बांदलेलें आसा. पूण जो मनीस देवाचें उतर आयकता आनी तें कांयच करिना ताचेर तें आपल्या जिवितांत पाळिना तो मनीस जावन आसा रेवेर आपलें घर बांदलेल्या मनशा सारको. हुंवार येता वादळ मोड मारता आनी त्या घराचें निसणटण जाता. मोगाच्या भाव भयणींनो होय आमी देवाचें उतर आयकतली न्हय पूण देवाच्या उतरा परमणें जियेतली मनशां आमी जावंक गरजेचें. आनी जो मनीस देवाच्या उतरा परमणें आपलें जिवीत मांडून हाडटा तो मनीस चडसो पातकांत पडना. तो मनीस आडकोळीच्या वेळार कश्टाच्या वेळार आपल्या भावार्थान घट रावता कित्याक तो मनीस आपली खोशी न्हय पूण देवाची खोशी आपल्या जिवितांत पाळटा कित्याक तो देवाच्या उतरा परमणें जियेता. आनी ह्याच खातीर जेजू आमकां म्हणटा Matthew 7:21 म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून कोण स्वर्गार वेचो ना पूण जी कोण म्हज्या बापाची खोशी करतात तीच स्वर्गीच्या राजांत भितर सोदतली. म्हणटकच जो कोण देवाचें उतर आयकून ताचे परमणें जियेता तो देवाची खोशी करता. जो मनीस देवाचें उतर आयकता आनी देवाच्या उतरा परमणें चलता तो सदांच देवाक विश्वासी रावता कसलेय परिस्थितींत ताच्या जिवितांत कितेंय घडोवं हो देवाच्या उतरा परमणें जियेता तो मनीस सदांच देवाक कितें मानता तेंच करता देवाक विश्वासी रावता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमकांच आमी विचारुया आमी कसली मनशां देवाचें उतर फक्त आयकतलीच मनशां वो आमी देवाचें उतर आयकून ताचे परमणें आमचें जिवीत जियेतली मनशां. आनी मोगाच्या बाबा भयणींनो आमी जण एकलो मनीस देवाचें उतर दुसऱ्यांक जावंक जाय. वय मोगाच्या बाबा भयणींनो म्हज्या जिविता वरवीं दुसऱ्याक जो म्हाका पळयता ताका देवाचें उतर मेळूंक जाय म्हणटकच हांवूच देवाचें उतर दुसऱ्याक जावंक जाय. हेंच करूंक आमकां कृपा आनी बळ मागूया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया.